भायर सरले जाल्यार थंयसरूच तो दिसलो। मागीर हांव बशीन गेले, थंयसर बसलेले बसीन आनी तो थंयसरूच राउंड मारतालो। आसागांव वाठारांतल्या एका 19 वर्साच्या चलयेचो पाठलाग करून ताका भयभीत केल्ल्याच्या आरोपाक खाला म्हापसा पुलिसांनी मूळ एमपीचो आशिल्ल्या एका संशयिताक अटक केल्या। त्या चलयेन दिल्ल्या म्हायती प्रमाण ह्या संशयितान ताचो म्हापसा म्युनिसिपल मार्केट ते केटीसी बस स्टँड मेरेन पाठलाग केल्लो। उपरांत ताच्या आसगांव वचपी बसीचो ताणेन पाठलाग केलो अशें त्या चलयेन आपल्या कागाळींत म्हटलां। ह्या प्रकाराबद्दल जेन्ना त्या चलयेन बसीच्या ड्रायव्हर आनी कंडक्टराक कळयलें, तांणी त्या मनशाक जाब विचारलो, मात त्या वेळार तो पळून गेलो। उपरांत तोच मनीस तांकां परत दिशिल्ल्यान ताका आडायलो आनी म्हापसा पुलिसांक कळयलें। हांव म्हाज्या कंप्युटर क्लासीक वयता आनी थंयसरल्यान भायर सरलें आनी मार्केटाक पावलें आनी थंयसरल्यान तो फाटल्यान लागलो भायर सरतना मेरेन आनी भायर सरले जाल्यार थंयसरूच तो दिसलो। मागीर हांव बशीन गेले, थंयसर बसलेले बसीनूच आनी तो थंयसरूच राउंड मारतालो। आनी मागीर हांव म्हाज्या फ्रेंडाक कॉल करून सांगलें की तो हांगासर पावला म्हणून। मागीर तेणेन ते ड्रायव्हराक कॉल करून सांगलेलें की अशें आसा पळय कोण तरी थंयसरूच भोंवता म्हणून। आनी मागीर तेणेन ताका पयलें आनी ते फोटो बीन काडलेले आनी तेंचे तेणेन ताका धाडले आनी तेणेन हेका धाडले ड्रायव्हराक आनी तेणेन पयलें आनी धरलें ताका आनी मागीर विचारपाक लागलें की तूं खंय वयता काय म्हणून। तो म्हणपाक लागलो आपूण BMC वयता आनी चेडवाच्या फाटल्यान कित्याक लागलें म्हणून विचारलें। मागीर कितें तहसिलान धांवलो तो मार्केटीन भितर गेलो आनी तेजे फाटल्यान ही सुद्दां धांवली आनी तो गावूंक ना। आनी मागीर आतां बस सुटली हांगासर पावली सुद्दां आनी तेन्ना तो धांवलो तशें आनी ते थंयसर धरले आनी ताका मारलें। ते गोंयत रावल्ले आसले सगळे आनी पब्लिकांनी एका मनशाक धरलेलो आसलो। तो मध्य प्रदेशचो म्हणटा आपूण, ताणे ID बिडी कांय ना, ओनराचें नांव मोबायल नंबर कांय खबर ना म्हणटा आनी ताणें एका चलयेची खंय छेड काडलेली म्हणून बशीकारांनी धरलेलो ताका। आनी आमी थंय पावले तेन्ना तो ऑलरेडी धांवपाचो ताणें 2-3 वेळा प्रयत्न केला, पब्लिकान ताका परतो धरला आनी मागीर आमी ताका गाडयेन घालून पुलीस आयले थोड्या वेळान आनी आमी गाडयेन घालून ताका म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर हाडला। तर आयज अशें आसा, कालूच आमच्या कडेन हांगासर वुमन सेफ्टी हें जाल्लें आसा, डे जाल्लो आसा, तरी पण आयज आमच्या गोंयांत हें सगळें कितें चलना। भायले लोक येतात आनी हें वयल्या वयर हें आतां कितें चलना, नांव येता गोंयकारांचें काम करून वता भायले। तर हें सगळें खंय तरी रावपाक जाय। गव्हर्मेंटांनी हाचेर बरेचशें लक्ष दिवपाची गरज आसा। आयज सगळे कडेन जें कितें चल्लां तें खूब कितें चुकीचें आसा। तर गव्हर्मेंटान हें स्ट्रिक्टली लक्ष दिवचें। कितेंय जर अशें कितें आसा जाल्यार ताचेर लगेच एक्शन घेवची। म्हणणें आसा पुलिसांक कितें सांगूंक सोदता आतां हेचेर? पुलिसांक हें आसा की ह्या गजालीचेर पुलिसांनी स्ट्रिक्टली एक्शन घेवपाची गरज आसा। ताका कसलीच ताचेर काकूट करप ना। तो खंयचो मनीस, कितें मनीस, ताजे कोणी साथीदार आसा, आयज ते एका चलयेचे फॉलो करताले, कदाचित आनीक तांचो ग्रूप आसूं शकता, चलयांक फॉलो करप, तांचे कितें तरी फाल्यां तांकां तांचे व्हिडिओ करप, ब्लॅकमेल करप, अशें कितेंय गजाली जावं शकता। कळ्ळें न्ही? आतां तो एकटोच आशिल्लो ओके, पण आनीकूय ताच्या बरोबर ग्रूप आशिल्लो, ताजे आनीक कितें ग्रूप आसा, हाची सगळी इन्क्वायरी पुलिसांनी करपाक जाय।